हलो गोयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आयज आमी हे गाये मासाचे पेस्ट्री करुया वा पाफ पेस्ट्री. सो गाये मासा पाफ पेस्ट्री करपाक फर्स्ट सोदता तुका गाये मास ओ मिन्स जाय, तुका मासा मिन्स केलो जाय, तुका रेड मीट मेळटा जाल्यार रेड मीट घे. आनी हांव ऑल्सो ऑलरेडी रेड मीट घेन वचो, हातीन ऑलरेडी मुडिला. तुगे तुमकां जाय जाल्यार तुज्यान तो धुवपा जाता, तुका जाय जाल्यार आनी मीठ घालून तुज्यान दवरूं जाता. सो आनी तुज्यानी हो प्रेशर कुकरान घालून तुज्यानी हो रेडी करून कूक करून रेडी करपाक जाता. सो हांव एक्चुली आयज प्रेशर कुकरान घालून रेडी करतां आनी मागीर हांव मसाले घातलो. ओके, सो पाफ पेस्ट्री करपाक आमकां वो सद्या बीफ जाय, आमकां बीफ पाफ पेस्ट्री पॅटीस करपाक. आतां ही पाफ गाये मसाची पॅटीस करपाक आमकां पाफ पेस्ट्री जाय आनी पाफ पेस्ट्री जो रेडीमेड मेळटा तुज्यान करूंकूय जाता ती. आनी पूण हांव सद्या आतां रेडीमेड उजार करतां. रेडीमेड मेळटा तुका, तुका ग्रोसरी शॉपां वस आनी पाफ पेस्ट्री तुका मेळटा, तुका ही मेळटा तुका रेडीमेड मेळटा. आनी आमकां ते मासा जाय, आमकां ते गाये मासा बिफा मिन्सां घालपाक तयार करपाक आमकां जिरें आनी सांबार जाय, आमकां कोरियंडर सिड्स आनी क्युमिन सिड्स, चिली पावडर आसा हिंगा, त्या भायर लोसवणी आसा, गार्लीक आनी जिंजर, ओटी पीठ आसा आनी गरम मसालो आसा. आतां हांव जिरें, सांबार वो कोरियंडर सिड्स आनी हांव हे जिंजर गार्लीक आनी चिली पावडर घालून हांव आतां आणटलो ब्लेंडरांकन ग्रायंडरांकन आणटयता. हाली आमकां तेल जाय, आमकां फ्राय करपाक तेल जाय पडटलें आनी हो पियाव जायो आनी मागीर आमकी काट आसता, मागीर आमकां हाली गरम गरम मसालो जायो. ओके, तो वयर घातलो जाता आसतना घातलो गरम मसालो. सो आतां हें हांव आतां आणटयता. हांव आतां हे हांडे आतां हितूंतू हांवें आतां प्रेशर कुकर हांडी, तितूंत हांवें हें केलोलें मिन्स हांवें प्रेशर कुकर तितून रांदिला. सो तितूंत हांव आतां हेतें तेल घाता, चड घेनाका कित्याक ती ऑलरेडी फॅट आसा तितून, तेजे तेल ऑलरेडी येयलो आसा तेजें. आनी हांव आतां पियाव घाता. ओटी पीठ घाता, ग्रायंड घालता, मसालो घाता आनी बरो मातशें जावं ते ताका. हे मिन्स घाता तो कूक ऑलरेडी प्रेशर कुकर ऑलरेडी मुळां ऑलरेडी मुल्टी भाशेन. ओके, बरो मिक्स कर, ड्राय जावं दिया हो, शेवलो आसा हो, मातशें ड्राय जावं दिया. आमगेलो मिन्स रेडी जालो. ओके, हांव आतां सायडीन काडा, मातशें थंड जाव थंड जावं दिया तो फिलींग करपाक. ओके, आतां ही पेस्ट्री हांवें घातोल्या. आतां म्हाका तुका जाय ते भाशेन तुज्या पेस्ट्री कातरूंक पडटली. सो हांव आतां हेजे आनी दोन वत करतां, सारकें लेवलाक कर. ओके, सो हांवें आतां दोन पीस केले. सो तूं कितें करी, हेजे आतां चारी जातली, तुका जाय ते भाशेन तुका कातरूंक पडली ती, तुका चार जाय कितू जाय. सो हांव चार जाय म्हणटकीर चारी करता आनी हेजी अशें करून दोन वत कर, करके ते भाशेन हेज कर. सो ही हांव तुका दाखोवपा म्हणजे चार करता. सो ही चार जाली आनी आमी आतां तितून आतां फील करया. सो अशें करून घाल, चोडूं घेनाका कित्याक तुका जाय तितलें जाय तें तितून. हो मातसो एक सायडीन वचो, मातसो गॅप धरपाचो कित्याक हें वयल्यान हें वयल्यान तेजी ही पेस्ट्री तेज्या वयल्यान येतली ताका लागून. ओके, आनी मागीर मातशें शिंपडाय तें आनी अशें करून तेजे वयल्यान प्रेस कर. तुका उदक बी कांय लावपाक खबर आसना, हाली एक फॉग कितें घे कित्याक मातशें प्रेस जावपाक. ओके, स्पून कितें घे, हाली हाली तुका प्रेस जावपाक जाय तें.
नाल्यार कितें जातली ती पिशी आसा ती उगत जातली इतलेंच. भाशेन ही बंद कर. आनी तुगे हें हें कोत म्हळ्यार तुगेलो ओवन तयार कर, गरम कर. ओके आनी तुगेली ट्रियाची तर आनी आमी आतां ओवना घालपाक तयार करया. पॅटीस जाली आतां पाव पेस्ट्री आहा आतां ती भायर काडा. सो ही आमगेली जाली गाये मासाची पेस्ट्री पॅटीस. सो हांव समजोतां तुमी हे भाशेन कोण हातली म्हूण तुज्यानी केचप वो आनी केसलो तुका सॉस आहा जाल्यार चिली सॉस कितें तुका टेस्ट येत ते भाशेन तूं तो सॉस उजा कर. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण हातली म्हूण. चडांनी चड देव बरें करूं.